देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोले मळो पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली व्हरती कर्तुबांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख दडतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पाहत्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोट पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सोट पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजी पोरजेची प्रार्थना दयेन आयकूंक घे. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोडण्यांनी बरोवन वचूं. या आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेमांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. दरेक याज्ञीक धार्मीक रिती पाळूंक दिसपट्टी मंदिरांत आसता आनी पातकां काडून उडोवंक शोकनान तसल्यो भेटोवण्यो परतून परतून समर्पिता. क्रिस्तांत जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद्न केलो आनी तो आतां देवाच्या उजव्याक बसला आनी आपल्या दुस्मानांक देव ताच्या पांयां तळा घालतलो ते घडयेची वाट पळयत आसा. म्हणटूच एकाच योजना वरवीं नितळ केल्यान तांकां सासणांक ताणें सोंपून केली आनी हांचे विशीं पवित्र आत्मो आमकां गोवाय दिता. पयलीं तो म्हणटा, त्या दिसां उपरांत हांव तांचे कोडे कोरार करतलों तो असो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या काळजांत हांव म्हजे नेम कायदे घालतलो आनी तांच्या मनांत ते रिगयतलो. उपरांत तो म्हणटा, तांच्या पातकाचो आनी खोट्या कोडण्याचो हांव आनीक उगडास कोत्तना. पातकांचे बोगसणे मेळ्ळे म्हणटूच तांचे खातीर आनीक भेटोवण्यो करची गरज ना. देवाचें उतर हें, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. आनी एक पावट, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. साबा, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. सियोनातान सर्वेस्पर राजपदवेची बेटकाट्टी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. साबा, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Sorvesporak soi, Alleluia. Bी देवाचें उतर आनी जेसू तो वंपी, जाका तो मेळटा तो सासणांक तोपता. बी देवाचें उतर आनी जेसू तो वंपी, जाका तो मेळटा तो सासणांक तोपता. Alleluia, Alleluia, Sorvesporak soi, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Sorvesporak soi, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू दर्याचे वेळेर न्हंयान शिकोवंक लागलो, पूण लोकांचो येदो व्हडलो समूह ताचे सोरशें एकटवलो की तो ओड्यार चडून बसलो आनी सगळो लोक दोडेर उदकाचे देगेपुरयान रावलो. ताणें तांकां साबार शिकोवण्यो वपारींनी दिल्यो आनी शिकयता शिकयता ताणें अशें म्हणलें, आयकात, एक वंपी वंपूंक गेलो आनी वंपतना थोडें बी वाटेचे देगेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें खेलें. दुसरे सोबरशी माती नासली तसले खोडपी जमनीर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें केलें. दुसरे सोबरशी माती नासली थंय खोडपी जमनीर पडले आनी मातयेची खोळाय ना जावन तें बेगीनच किल्लोलें, पूण वत येतूच करपलें आनी मूळ ना जावन सुकले. दुसऱ्या कांट्या मदें पडले. कांटे वाडले आनी तांणी ते दामून दवरले आनी पीक जालें ना. आनी एरबी बरे जमनीर पडले, ते किल्लोले आनी वाडले आनी ताका पीक जालें. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. आनी ताणें म्हळें, आयकूंक कान आसलोल्यान आयकुचें. आनी तो एकलो आसलो तेन्ना 12 बरोबर ताच्या सांगाता आसलेल्यांनी त्या वेपाऱ्यांची समजणी ताचे कडेन विचारली आनी ताणें अशें सांगलें, देवाच्या राज्याचो गूट ओळखूंक तुमकां दिलोले आसा, पूण भायर आसात तांकां पळयता पळयता तांकां कांयच दिसना जावंक आनी आयकोता आयकोता तांकां कांयच समजना जावंक, नाजाल्यार तीं आपलें जिवीत बदलतीत आनी तांकां भोगसणे मेळत देखून सगळे वेपारींनी सांगप. मागीर तांकां म्हळें, ही वोपर तुमी नकळत तर सगळ्यो हेर वेपारी कश्यो जाणो जातल्यात. वंपी वंपता तें उतर, जीं कोण उतर वंपलेले वाटेचेर आसात तीं तांणी तें आयकना फुडें सैतान रोखडोच येता आनी ताच्या काळजान वंपलेले उतर काडटा. तेच परी खोडपी जमनीर वंपलेलें बी घेतात तीं उतर आयकतात रोखडींच आनी खुशालकायेन ते मानतात, पूण तांकां आपणा भितर पाळनात आनी चड वगत तीं तोगोनात. उपरांत उतराक लागून खास वो धुमालो येना फुडें ताचो बाबाट रोखडोच हाळटा. आनी कांट्या मदें वंपलेलें बी घेतात तसलीं आनीक आसात. तीं उतर आयकतात पूण संवसाराचे हुस्के, गिरेस्तकायेची भूल आनी हेरां वस्तूंची आशा येतात आनी उतर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना. आनी बरे जमनीर वंपलेलें बी घेतात तीं उतर आयकतात, ते मानून घेतात आनी पीक दितात. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता की जेजूच्या एकाच योजना वरवीं आमकां भोगसणें मेळ्ळां. तांच्या पातकांचो आनी खोट्या कोरन्याचो हांव आनीक उगडास करचो ना म्हणटा देव. देवान आमकां भोगसणें दिलां
आनी नितोळ केल्यान देखून आमी बोगोर बोगोर जेजूक आर्गां दिवंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी वाचता की आसात लोक जे उतर आयकतात देवाचे, पूण थोडे जाण सैतानाच्या चोपक्यान आसात, वायटापणाचे गुलामपणान आसात. देखून तांकां तें उतर स्विकारूंक आनी तें उतर पाळूंक जायना. दुसरीं जाणां खुशाल आसात आयकूंक, पूण जेजू सांगता खास्त वो धुमाळो येत जाल्यार तांचो भावार्थ हालता आनी तीं देवाचें उतर स्विकारिनात. आनी तिसरीं जाणां आसात, आयकतात पूण संवसाराचे उस्के, गिरेस्तकायेची भूल आनी हेरां संवसारी वस्तूंची आशा आसा तांच्या काळजांत, त्या पासत तीं तें उतर आयकनात आनी पाळिनात. मोगाळ भाव भयणीनो, हे भाशेन आमी जायना जावंक, पूण आमी बरे भाशेन देवाचें उतर आयकूंक आनी पाळूंक देवाचीच कृपा ह्या मिसान मागोया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान भेटयता. प्रेतुमिंदीला मनशा बावरान केला, तो जातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालिंदीला मनशा बावरान केला, तो जातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची देणी मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सदकाळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवन परगोडटां, थीर बरवा शांताचे मोहिमेवन येन्या कोंत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां.
Povit, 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 dolbaranzo solves por tu. Sorgani संसार bodla, tuja voivovan, un sorgi tu casoi soi, un sorgi tu casoi soi, un sorgi tu casoi soi, son sorgi tu casoi. Sorves porace navi, yetata casoi. Sorves porace navi, yetata casoi. Un sorgitu casoi soi, un sorgitu casoi soi, un sorgitu casoi soi, un sorgitu casoi. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून येजणी पवित कोर म्हण आमी मागता, जावं ते आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawartaso good por gotuya, Jesu melo, Jesu jibon sara, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागेवोन धर्मदुतां, बागेवोन तिमोथ आनी टायटस, बागेवोन आंजेला मेरिसी आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळूमदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रिती मोगास्ता थंय मातमेपण वसता. प्रिती मोगास्ता थंय दया वसता. जेजू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय.
जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगले रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दुयेराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हें प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव व्हडट्या देण्यांत आमची खरी बोडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं हें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Marie sodans adar tuso, जावशे मोठ्या मागण्याचो भुतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पातक्याचो सदांच तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो सदांच तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो. मोगाल भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.